A major robbery occurred at Davollim's Rumdamor, where gold ornaments and cash worth over rupees 20 lakh was stolen. The robbers took advantage of the house being vacant and gained entry by breaking the main door lock. While the exact value of the stolen items is still being determined, it is estimated to exceed rupees 20 lakh. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with the full report. आज रुग्णामल ढवळ्ळे हांगा श्याम चोडणकर म्हणटा की घरांत चोरी जाली आनीक ह्या घरांतले जो जर भांगराचे आमकां अजुनूय इन्फॉर्मेशन मेळना, पूण जे तेंगे फॅमिली मेंबर आसा हेंचे कडच्यान कळटा की जो जर 20 लाखाचे वयर भांगर जें आसा हें चोरून गेले कडेन आसा म्हणून हे राती हो जो इन्सिडेंट आसा हो राती बरे राती जाला अशें तेची जी सोयरी आसात ही सांगतात. त्याच बरोबर हे जे श्याम चोडणकर म्हणटा की घरांत चोरी जाल्या हो श्याम जो आसा आनी तेजी फॅमिली ही बेंगलोर हांगा गेल्ली आनी हेजोच फायदो धरून ह्या चोरांनी राती हेगे घर लुटले आनीक थंयच्यान ते पसार जाले कडेन आसात. तेंची फॅमिली म्हणटा की एक्झॅक्ट कितें आसा तें आमकां खबर ना. जेन्ना ही फॅमिली बेंगलोर साकून येतली त्या टायमार आमकां कळटलें. ऑलरेडी तेंची फॅमिलीन तांकां इन्फॉर्म केले कडेन आसा आनी ती येवपाचे तयारीक आसात. हे जे चोरी आसात हे पावसाची नेटार आतां जायत्यो चोरी आसात ह्यो जायत आसात आनी ह्या चोरयांचो सोक्षमोश लावच म्हूण लोक मागतात. आज एके कडेन कितलेशे इन्सिडेंट जातात, पूण हो जो रुग्णामल दवरले हांगा जो इन्सिडेंट जाला हो खरंच कित्याक इतली भर वस्ती चोर रातची येता आनी चोरून व्हरतात. हेजे वयल्यान पळय चोर कितली केपेबल आसा ते. इतली दाट घरां आसतना कित्याक रुग्णामल दवरले हांगा सगळी दाट घरां आसात आनी ह्या घरां आसून सुद्दां ह्या चोरांनी मुखाले दार फोडून त्याच बरोबर भितरले आलमाऱ्यो 3 आलमार फोडल्या आनी ह्या 3 आलमारींतले जे कितें आसा हें सगळें घेवन गेले कडेन आसा. जेन्ना ओनर हांगा पावतलो तेन्ना एक्झॅक्ट कितलो कॉस्ट जाला हें कळटलें. पूण जी फॅमिली सांगता त्या कोताक अंदाजान 20 लाखां वयरूच भांगर आसतलें हें सद्याक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळे कडेन आसा. सद्या मायना कुर्तोरी पुलीस जे आसात हेणी येवन पंचनाम केले कडेन आसा आनी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हो PI करता. आमी न्ही हे म्हाजे देराचें घर हांगा डेली न्ही आमी माजराक जेवण घालपाक लागून येता. देर सद्याना बेंगलोर गेल्लो आसा तेन्ना आमी सकाळी भोगिऱ्यो म्हणपाक लागलो हांगा माजराक कापून घालून वयता तेन्ना येयली जाल्यार एक गेट ओपन आसा ते भितरले दार ओपन आशिल्लें. मागीर घोवान म्हाका फोन केलो दार ओपन आसा म्हणून. मागीर सोमतो म्हाज्या देराक श्यामाक फोन केलो दार ओपन आसा. ताणें नेबराक फोन केलो. मागीर ते नेबरान तो भितर गेलो. पयलें सगळें तोडफोड केल्ली आसा. मागीर सगळे देरांक फोन करून आपयलें आनी मागीर पुलिसांक सांगलें. पुलिसूय रोखडे येयले. पळयलें जाल्यार आनी सगळी आलमारी फोडलेली आसा. 3 आलमारी फोडल्या. तितूंतले भांगर पयशे कांय ना. आतां कितले आशिल्ले कितें ते देर तरी सांगपाक शकता कित्याक म्हाज्या आई मांवाचे मायेचे सगळे भांगर हांगाच आसतलें. तेजे बायलेचे कशें कितें म्हाका अजून कांय खबर ना. तेजी बायल आनी चेडूं बेंगलोर आसता. ते इंटर्नशिपाक लागून गेल्ले आसा. तुम्ही काल राऊंड बी म्हटले राती 10 येवन गेला आमी. लायट बी पेटोवन गेल्ली. लायट चालूच आशिल्ली. पयल्यार भायली आंगणाची लायट बंद आसा. वायर तोडलेली आशिल्ली. लॉक तोडलेले आसा मेन दाराचे. रमेश नायक राऊत, मनीष परब and Vaishnavi Sargavkar for Goa 365.